येता आणि सोमारा सांज म्हटल्यार एम्बुलन्स पंचायत हांवें मागला पंचायती सोमारा सांजचे मरे आपले डिसिजन आउट करपाचें एम्बुलन्स इतल्या वना मिटींग घेवन सरपंचान येवन सांगचें रुपेशा कडेन हांव रिक्वेस्ट करता मरे फाल्यां धाडा मरे कोण कोण येईल ते सगळ्यांना घालता रुपेश फाल्यां तूं फाल्यां तूं सीएमा कडेन अपॉइंटमेंट घेता आमी इनिशिएटीव घेवया मरे मीटिंग जाय जाल्यार सीएमाचो अपॉइंटमेंट घेवन सीएम मायकल लोबो आणि स्पीकर हांकां तिगांक एक कडेन हाडून आमी तुमकां जाय ती मीटिंग ऑर्गन करुया कितले तरी ओके आहा हिंगाडपाचें तेंका कोण उलयला राव रे तो कितें उलयता ते पळोवया राव उलोवनी राव उलोवनी राव फाटले उगी रावा उगी रावा आनी ऐका आता लोक आसा आता लोकांक तुमी सांगला बरी गजाल बाबा वेडिसीक घेवन बरी गजाल पूण ती बेगींतल्या बेगीन जावपाक जाय फाल्यां करुया अशें म्हणटा फाल्यां करुया जाल्यार हेज्या पयलीं 8 वर्सां माय उलय रे तूं नाऱ्या माय उलोवपाक दिता आमी सांगला म्हणा वाडीत सांगला कळना माय उलय जाय जाल्यार आमकां 2 अरे बाबा फाटले मातशें उबी रावन ऐका सरपंचा पावर सगळ्या लोकांच्या हाल जाता मरे हांगा लोकांच्या हाल जाता मरे एक हांगा एम्बुलन्स डीडीसीची कमिटी मीटिंग घेवन सीएमा कडेन गेली न्हू सीएम कितें डिसिजन दिता तें पयलीं पळोवया आनी तें सगळें डिसिजन आयकून मागीर त्या एम्बुलन्साचेर रोखडें डिसिजन घेवया सीएम कितलो टायम पिरियड दिता सीएमान म्हटल्यार विथीन 6 मिनिट हितून 6 म्हयन्या भितर आपूण हें सामकें मॉनिटर करून कंप्लीट करून दिता जाल्यार एम्बुलन्साची गरज ना जाली न्हू जाल्यार नेक्स्ट स्टेप आमकां ग्रामसभा घेवपा लागून स्पेशल ग्रामसभा हेजे खातीर ती पंचायतीन स्पेशल हॉस्पिटल बांधना रे सगळे डॉक्युमेंटेशन जायना रे सगळे बाबा ह्या हॉस्पिटलाची किती लास्ट काम जाला तेच हेच म्हणटा तुका कितली फावटी टेंडर जाला कोण कॉन्ट्रॅक्टर पयलो कॉन्ट्रॅक्टर कितली कॉन्ट्रॅक्टर कोण जाला हे सगळें पयलीं पळोवपाक आनी तेजे नुसार सायन करून दिवया मरे अशें म्हणटा तुका सीएमा कडेन प्रेस कॉन्फरन्स म्हटल्यार आमच्यामध्ये असा आमचे गोंया पंचायतीचे सरपंच बाब गोविंद शिगांवकर, डेप्युटी सरपंच नेहा मडकयकर, बाकीचे सगळे पंच सोनम दहीफुडे, बेनी आजाविदो, साईश नायक, प्रसाद गांवकर आणि अजय बांदेकर, अनिकेत देसाय आणि अश्विनी देसाय आणि ही पंचायत बॉडी आणि हांव झेडपी म्हणा ह्या हॉस्पिटलाचो विशय तो मुद्दाम करून लोकांपर्यंत पावोंक जाय म्हणून आमी सांगपाक हांगासर उबे रावल्ले आसा. विशय आसा हो जो तुमकां खबर आहा
2012तल्यान आतापर्यंत हांगासर भारतीय जनता पार्टीचं सरकार आसा. ह्या सरकाराच्या माध्यमांतल्यान खुबश्यो गोष्टी हांगासर घडला. डॉक्टर गणेश भाऊ गावकर जावं किंवा आमच्या गोंय राज्याचो CM डॉक्टर प्रमोदजी सावंत हेणी सावड्डे मतदारसंघाक इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटाक खंयच कितें कमी करूंक ना. तुमकां जाय जाल्यार तुमी सगळो आख्खो मतदारसंघ आमचो सगळ्यान व्हडलो रेडियस आसलेलो अशें जर काडीत न्हू 364 किलोमिटर जाता भायर भितर येदो व्हडलो रेडियस आसलेलो हो आमचो मतदारसंघ आसा. आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटान आमचो मतदारसंघ सारके 5 मतदारसंघा भितर लागतले. हांगा विविध तरेचे प्रकल्प आमच्या सरकारान दिल्ले आसा. आतां हॉस्पिटलाच्या विशयाचें उलोवपाचें मेन कितें जालें, आमचो कालच एक भाव ताका एक स्ट्रोक येयलो, बाब रुपेश नायक म्हणटा तो आमचो फ्रेंड तो. आनी आमकां खूब वायट दिसलें आनी सगळे गांवचो लोक उठलेलो आसा कित्याक खूब जाणांक वायट दिसलें. आनी लोकांक दिसलें की हेल्थ सेंटर समज आसलेलें जाल्यार तेजेर कितें तरी उपचार जातलो. आमी लोकांच्योय भावना समजता, आमी लोकां बरोबरय आसा. पूण सरकाराची चूक ना. भितर एक आमकां कल्प्रीट मनीस मेळ्ळो, तो म्हणटा तो कॉन्ट्रॅक्टर, आनी त्या कॉन्ट्रॅक्टरान फटिंगपणां केली. ताका शोकेस नोटीस काडले. खुबश्यो गोश्टी घडल्यो कित्याक 2018चो प्रकल्प मागीर 2 वर्सां कोवीड येयलें पॅन्डेमीक. त्या खातीर ते सोडून 21 परत जेन्ना CM येतलो CMान सुद्दां सांगलेलें प्रायोरिटी बेजिसाचेर आपूण हें हेल्थ सेंटर करून दितलें. कित्याक कुळें जावप म्हणजे 4-5 वाठारान म्हणजे धारबांदोड्या तालुकाकच बरें पडटा. हांव तांबडी सुर्लाचो रहिवासी, थंयच्यान आमकां सगळ्या लोकांक बरो. पूण हितून चूक म्हणटा ती लोकांची ना, पंचायत बॉडीची ना, सरकाराची ना. ते एक कॉन्ट्रॅक्टरा खातीर हो सगळो झोल जालो. आनी ताका कॉन्ट्रॅक्टराक कितें अर्दें काम केलां म्हणटकच ताका चान्स दिवचो पडटा सरकाराक फुडें. ताका टायम पिरियड दिले, तो ना जालो, तो भायलो आसलेलो, गोंयचो काय न्हू तो. त्या कारणान तेणें खुबशी फटिंगपणां केली. मागीर ताका आतां ब्लॅकलिस्ट केला. ताका म्हणटा तो भारत देशान खंयच काम मेळचें ना इतलें ताका ब्लॅकलिस्ट केला. नवो जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा तो आतां फुडल्या विकाच्यान हें काम सुरू करतलो. आनी आमदाराचें उलयतलो आमचो सभापती डॉक्टर गणेश गावकर हेणी हो हेचो जो इशू आसा प्रायोरिटी बेजिसाचेर, आतां तो सभापती आहा पूण पयलीं आमदार आसतना तेणी सातत्यान हो विशय मांडलेलो आसा. सगळ्यांनी पळोवंक जाता. एसेंब्लीन मांडला. आनी एक दीस हांव आसलेलो फाटल्या एसेंब्लीन. तेणी GSIDCचो आमचो नवनिर्वाचित चेअरपर्सन बाब मायकल लोबो, मागीर तेजी टीम तो MD आसा बाब रोहित कदम, आनी सगळ्या टिमीक तेणी सभापतीन आपोवन हाडलेले. आनी तांकां स्टँडींग इन्स्ट्रक्शन दिल्लें आनी रिक्वेस्ट केल्लें की आपल्या मतदारसंघान जर सगळ्यान प्रायोरिटीचो इशू आसा तो जाल्यार तो कुळेचें हॉस्पिटल आसा आनी ते आपल्याक जाता तितलें बेगीन करूंक जाय. फुडें समज कोणा कडेन उलोवंक जाय, कितें करूंक जाय, कित्याक तो एक ST समाजाचो लिडर आहा. म्हणजे ST कम्युनिटीक तो हें करता, म्हणजे रिप्रेझेंट करता. समज आनी खंयच्यान आनी कितें आपूण समज ताकद लावंक जाय जाल्यार, पूण आपली प्रायोरिटी आसा ते हॉस्पिटल आसा. सो आमी इतलेंच सांगूंक सोदता, हितून भितून लोकांच्यो भावना आमी दुखोवचे ना. आमी लोकां बरोबर आसा. लोकांक दिसता की आमी फाल्यां येवन तांकां हांगा सपोर्ट करूंक जाय, आमी करता. पूण अननेसेसरी सरकाराचेर, CMाचेर, आमदाराचेर, पंचायतीचेर हे राजकारण करचें न्हू. आमी सपोर्ट करून आमी शक्य तो प्रयत्न चवथ म्हटल्या किंवा दिवाळी म्हटल्यार हे कशें तरी हॉस्पिटल उबें करून तितून बऱ्यो फॅसिलिटीज दिवन. हांव पयलीं सुद्दां उलयलां कुळे गांवच्या नागरिकां खातीर. हांव उलयलां की जे बारीक बारीक स्टाफ हांगा जाय, जे कसलेय कामांक हे म्हणटा आमी स्विपर म्हणटा, बाकीच्या कामांक जे स्टाफ जाय सगळे बाकीचे ते कुळे पंचायतीचे घेवपाचे. कुळे पंचायतीक प्राधान्य दिवपाचें. आनी कुळ्याच्या लोकां खातीर आमी सदांच आसा. तुमकां खबर आहा दुधसागराचो हे जावं आमचें देवूळ आसा किंवा बाकीचे देवळां 3 MLD प्लांट हांगासर दिला पळय उदकाचो, हो भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान दिला. डॉक्टर प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री आसलेलो. जल जीवन ह्या स्किमीचेर दिला आनी आज 24 तास हांगा कुळे गांवान उदकाचो विशय म्हणटा तो सुटलेलो आसा. अशे विविध प्रकल्प. तुमी आमचो जर रोड पळयत न्हू, हांव ZP म्हणून एक हे करता की खंयच्याय रोडार आमचो एक खड्डो सुद्दां आसल्यार दाखोवपाचो. आमचो आदलो मंत्री आनी आदलो अध्यक्ष विनयभाई तेंडुलकर यांनी ZP इलेक्शनाक चॅलेंज केल्ली की सावड्डे मतदारसंघाच्या खंयच्याय रस्त्याक एक खड्डो आसल्यार आपल्याक दाखोवन दिवपाचो. म्हणून आमचो इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट किंवा ह्युमन डेव्हलपमेंट आमचो सरकार, आमचो आमदार खंयच कमी पडोंक ना. परत एकदां हांव सांगता, आमी सदांच लोकां बरोबर आसा आनी आसतले. तुम्ही पळयतात GNH.